हांवें 13 तारीख दिल्ली आत्मदहन करतलो म्हणून आनी त्या कारापुरा म्हाका म्हागेले फॅमिली पोलीस बी खूब आसात. तेरा तारखेक हांव समज हांगा पावना जाल्यार हेजो वायट प्रचार वता आसलो. हांवें म्हाजें काम केलां. आतां कोणाक कापस्ताद आसा जाल्यार आपलें काम करून दाखोवचें. हांवें 13 तारीख फक्त दिल्ली. तुमी हांगा येवपा जाय. तुमी हे लोकां मुखार रावन लोकांच्यो मागणी आयकुपा जाय. आयज कारापूर गांवांत 131 दीस पूर्ण जातात आनी निर्लज सरकार तेका आतां निर्लज म्हणची पडटा. जे खंय गरज आसा थंय पोलीस यंत्रणा लावप. आयज म्हाका एक आनंद दिसता. हे आमचे पोलीस भाव हांगा इतले त्रासांतल्यान उपाशी पोटार आनी पावस पडटा सुद्दां भिजोन सुद्दां हांगा आसात. आयज जेन्ना हांवें कलेक्टराक लेटर धाडलेलें कलेक्टरान येवन विचारपा जाय आशिल्लें. तेकाय बाबड्या काय तो खबर आसा काय ना तो खबर ना. आमी जे कडल्यान वतात थंय आमचे बरोबर आमकां सेक्युरिटी म्हणून कोण तरी आसपा जाय. तूं कायद्या समज अंमलबजावणी करता आज तुमी हांगा आसपा जाय आशिल्लें. हें दिवपाक कारण तूं विचारपा जाय आशिल्लें. ते बाबडे पोलिसां धाडप आनी तांकां नाका थंय ड्युटेर दवरप हे बरोबर न्ही. मागीर सरकार हे बारीक समाजाक फक्त हालोवन पळयता आपल्या राजकारणाक. Like, subscribe and get notified.